रानवटी जनावरां लोकवस्तेत येवपाच्यो घडणुको दिसान दीस वाडत आसात। कावरे पिल्ला हांगा बिबटो दिश्टी पडिल्ल्यान लोक थर्र भियेल्यात। एका सुन्याचेर बिबट्यान हल्लो केलो। हाचे पुरावे सीसीटीव्ही फुटेजीत कैद जाल्यात। पळयात। आज आमगेलो निसर्ग जो आसा वो खूबसो काबार जायत गेले कडेन आसा आनी ह्या निसर्गा खातीर खूबशीं संकटां आसात ही आमचेर येवपा लागले कडेन आसात। आनी हो निसर्ग म्हणल्यार आमी आतां झाडां जीं आसात, रानां जीं आसात ही सगळे कडेन मारपा लागले कडेन आसा। आनी ह्या रानां मारतरेक जी रानांतलीं जनावरां आसात ही खंय तरी आतां गांवांत येवपा लागले कडेन आसा। ती आमी गोवा 360 हेजे पयलीं कितलीश्यो दाखयले कडेन आसा तुमकां की कशी रानांतलीं जनावर जीं आसात ही कशी शहरां येवपा लागल्यात, खंयची बारीक बारीक गांवांत येवपा लागल्यात। जी रानां काबार जातरेक हांकां रानां काय मेळना जातरेक तीं बाबडी काडटात आनी गांवांत येतात आनी गांवांत येतरेक तांकां सुणी मेळटात, गोरवां मेळटात, माजरां मेळटात आनी ह्या हेजेर ते आपले तान भागयतात। आनी अशेंच करून जे कावरे पिल्ला ह्या गांवांक राती एक वाघ आयलो, हो वाघ म्हणल्यार बिबटो वाघ लेपर्ड, आनीक तेणें ह्या गांवांतली कितलींशीं जीं गोरवां त्या बरोबर गोरू काबार जातरे आतां सुण्यां फाटी लागलो, सुणी धरपा लागलो आनी अशींच सुणीं जीं आसात हीं घरां गेटी भितर येवन तेणें धरून घेवन गेले कडेन आसा। आनीक ह्या हेजे आमी कांय क्षण जे आसात ते तुमकां आमी दाखयतात। पूण आमी एक सरकारा कडेन मागणी करतात की हीं जीं रानां मारतात आनीक थंय कॉंक्रिटाची जंगल हाडपाक सोदतात हें खंय तरी बंद जावपा जाय। आनीक हें जर बंद जालें ना जाल्यार हीं सगळीं जीं जनावरां आसात हीं लास्ट आपल्याले गांवां येवन ठाण मारून बसतले आनी मागीर लोक ह्या हांकां वीख घालतले ना जाल्यार कशें तरी करून मारतले। म्हणटकीर हेजेर बेगीच्या बेगीन सरकारान हेजेर उपाय काडचो आनीक ह्या जनावरांचो बंदोबस्त करचो। आज हे लेपर्ड येवपा लागले, फाल्यां आनी जनावरां आसात तीं येतलीं। म्हणटकीर खंय तरी हेजेर विचार करूंक जाय की जेन्ना आमी तेंची घर जेन्ना आमी उद्ध्वस्त करतात, तेंची घर जेन्ना अशें करून आमी काबार करतात त्या टायमार तेणी म्हण रावप खंय। आज पळयात इतली घरां गेटी भितर येवन तो सुण्याक घेवन वयता लेपर्ड आनीक दोळ धापून रावतात, कितें करतले। तेणें अशी धुमाकूळ घातले कडेन आसा की एक सुणी म्हण त्या गांवां म्हण ते दवरना। म्हणून आज कावऱ्या पिल्लाचे लोक जे आसा तेणी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन ह्या वाघाचो बंदोबस्त करचो। आतां तितूंत भितर प्रश्न येता म्हणटा तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या वाघाक धरपाक आपल्यालो कॅमेरा बसयतले आनी त्या कॅमेरान तो मेळटलो आनीक तेदो म्हणलें जाल्यार कितें जाता तें तुमी पळयात। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बेगीच्या बेगीन थंय सांपळू दवरचो आनी ताका धरून व्हरचो म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।